आयज म्हजें नांव संजय बर्डे। हांव ओल्ड गोवा जो बंगलो जो आसा बांदलेलो आसा इलिगल, तेजेर वेरियस इश्यूज जाले आनी वेरियस कंप्लेंट्स जाल्यो। आनी आयज असो हो पॉलिटिकल इश्यू जो आसा हो श्रीपाद भाऊक लागून हांव मुद्दम येयलेलो आसा, कित्याक कदाचित ताका हांव BJPची टिकेट दिता म्हणून अशें आयकता हांव। गेली 25 वर्सां जाली श्रीपाद भाऊ आयज गोंयांत ताका निवडून दिता आनी निवडून दिल्या उपरांत तेणी आयज 25 वर्सान एक स्मशान भूमी बांदली आनी हे बांदले वॉल बांदले आनी एक ते आयुष्य हॉस्पिटल हाडले। हे 3 गोश्टी तेणी केल्या आनी आयज ताका हांव ओल्ड गोवा विचारपाक येयला, कित्याक लागून ही ओल्ड गोवा स्पॉटाचेर आसा आनी तेजें घर हांगा कडल्यान हांगा बंगल्या कडल्यान जो इलिगल जो बंगलो जो म्हणटा तो इश्यू जो चालू आहा हांगाल्यान तेजें घर 3 किलोमिटर आहा आनी हांगाच्यान ताका आमी दिल्ली धाडला 1800 किलोमिटर तो वयता। आनी पार्लिमेंटान हेज्या बद्दल इलिगल बंगलो म्हणून आयज पासून तेजेर कांय उलोवंकूच ना। पूण ताका हांव प्रश्न विचारपाक येयला, कितें विचारपाक येयला की नॉर्थ गोवाक जे क्रिस्तांव भाव जे आसा आयज ताका हांव सांगूंक करता, क्रिस्तांव भावांनी तेज्या घराक जेन्ना तो इलेक्शनाक जेन्ना वयतलो आनी क्रिस्तांव MLA जे आसा हांगा कॅथलीक MLA जे आसा तांकां हांव स्पश्टपणे विचारूंक करता, तुमच्या देवळान म्हणजे चर्च जी म्हणटा ते आमचे देवस्थानाचें स्थान ते, आनी चर्चीच्या कंपाउंडाच्या भितर हो बंगलो बांदला आनी बंगलो बांदला तो बी इलिगल बांदला आनी ताका बांदपाकूच दिलो क्रिस्तांव भावांनी आनी क्रिस्तांव MLA बांदून दिलो। आज पासून भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान एकटो क्रिस्तांव MLA आयज हेज्या बद्दल ब्र काडपाक तयार ना आनी म्हणटात ते आमी देवाक मानता आनी सगळे मानता। हांव क्रिस्तांव जेजूक मानता, अल्लाक मानता आनी आमच्या देवाकूय मानता, श्रीरामाकूय मानता। म्हणून हांव विचारपाक येयला श्रीपाद भाऊक, ह्या बंगल्या विशयी तूं केन्ना विचारपाक तांकां रावला का म्हणून। आनी क्रिस्तांव MLA गोंयांत जितले आसा तांकां हांव सांगता की तुमी आयज हांगा अयोध्या गेल्यात, देवाक वचपाकूच जाय आनी देवाक पांयां पडून सगळो देव एकूच म्हणटा हांव। पूण हांगाल्ली चर्चीच्या विशयी हांगाल्ल्या बंगल्याच्या विशयी तुमी आयज गोंयच्या CMाक हो प्रश्न विचारपाक केन्ना रावला का म्हणून हांव विचारता। हांव श्रीपाद भाऊक सांगता की तूं एक भंडारी समाजाचो नेता आनी भंडारी समाजाचो नेता ह्या कारणान ते दिसा काही भंडारी समाज तुका ते दिसा दिल्ली वचून मेवळे, की कित्याक लागून मेवळे म्हाका खबर ना। आयज भंडारी समाजाच्या नांवान तुका जे लोक निवडून दितात न्ही ते आयज भंडारी समाजाक लागून तूं कितें केलां हें आमकां सांगपाक जाय। आनी आयज भंडारी समाजाक हांव उलो करता ह्या विशयी कित्याक लागून की तुका भंडारी समाजाचो नेता म्हणून तुका आयज मानतात। ST समाजाक 5 सिटाचें पॉलिटिकल रिजर्वेशन तेंच्यांनी मागला, पॉलिटिकल रिजर्वेशन। आनी काल आमचे गोंयचो CM आयज ST समाजाच्या बांदवाक थंय दिल्ली घेवन गेलो आनी मिनिस्टराक थंय मेळोवन दिले आनी ताका सांगला तेंच्यांनी पॉलिटिकल रिजर्वेशन दिता म्हणून ताका आश्वासन दिता। आनी आमचे भंडारी समाजाचे मनीस श्रीपाद भाऊक मेळपाक दिल्ली गेल्ले। आमी तुजे कडेन मागता की जर 5 सीट जर पॉलिटिकल रिजर्वेशन ST समाजाक दिता तर श्रीपाद भाऊ भंडारी समाजाक कानान घालता असो तरी दिसता। आज पासून एक ब्रो तो CMाच्या समोर काडिना। तूं कितें करपाक रावला ह्या इलेक्शनाक, फाटल्या दिसांनी तूं रावलो आनी आतांय तूं रावपाचो प्रयत्न करता। गेली 25 वर्सां तूं आमकां सारको त्रासान घातलेलो आसा। नॉर्थ गोवाक तूं कांयच काम केलेलें ना। आमी ह्या बंगल्याच्या विशयी तुका सांगपाक येयले हांगा, घरा कडेन कुशीक आसून तुज्या ह्या बंगल्या विशयी तूं आज पासून तो म्हणूंक पावोंक नाय। कित्याक लागून म्हणजे हांगाले तूं काय करूं शकना तर दिल्ली वचून तुका धाडून क्रिस्तांव भावांनी फायदो कितें काय म्हणटा हांव। गोंयच्या CMाक ह्या माध्यमांतसून हांव विचारता की हो इश्यू जो आसा न्हू हो म्हत्वाचो इश्यू आसा। कित्याक लागून जर हो इलिगल स्टॉप हांगा करूं शकना तर दिल्ली वचून हो कितें करतलो। आनी आयज ताका धाडलेले तिका खूब जाले। आमी ह्या विशयी तुका प्रश्न विचारता स्पश्ट हो बंगलो केन्ना मोडटलो। हांव जाणा हो मॅटर जो सब ज्युडिस आसा नांव घेना आनी हांगाली पंचायत फाटल्या दिसांनी व्हडली पॉलिटिकल पार्टी हांगा उपोशणाक बसलेली, तेज्या उपरांत कांयच जावंक ना। आमी पळयता की श्रीपाद भाऊन नॉर्थ गोवाक आयज पासून ह्या विशयी बंगल्या विशयी कांयच केलेलें ना। तर ताबडतोब तेणी क्रिस्तांव भावांनी श्रीपाद भाऊक विचारपाक जाय म्हणून हांव मुद्दम येयलेलो आसा। देव बरें करूं।